बाबा आजच्या दिसा तुवें फिस्ट मास अटेंड केल्या कितें सांगता दिसता ह्या फिस्टाचेर तुका? सगळ्यांक पयलीं गोंयकारांक शिर्डोनच्या फेस्ताची उमेद करपी आनी आमची एक जावन आहा एक हेरिटेज फेस्ट ट्रेडिशनल हांगा जायते लोक जायते धर्माचे लोक जायते गांवचे लोक ह्या फेस्ताक मुद्दम जावन अटेंड जातात. ह्या फेस्ताची इम्पॉर्टंट एक म्हणल्यार एक फेस्त एक स्पेशल पेज सर्व जाता आनी त्या पेजेक लागून लोक जायते येतात आनी आपल्या घरांनी वतात दुयेंत जातलेल्यांक कोण घरा पावना तांकां वतात आनी जायत्यांक ती गुणयाक हे फायद्याक पडलेली आहा. सो लोकांनी हे फेस्ताक येवचें आनी हिंगा पेज जेवची. हांगासर एक वयर एक क्रॉस हा, क्रॉसाक खूब फुलां घातल्या लोकांनी मेणवाती पेटिल्ले आहा थंय. त्या क्रॉसाचो एक इम्पॉर्टन्स सांगू शकता कितें इम्पॉर्टन्स आहा? इम्पॉर्टन्स म्हणल्यार फेस्ताक सगळ्यांची आपली आपली एक आंगवणी आसता, लोकांची कितें मागणी आसता ती फारीक जाली म्हणटून लोक हिंगा फुलां घालता आनी तशेंच आपले ज्यो मागणी जाली म्हणटून थोडे लोक हिंगा हें पळयलां स्मॉल मागता पळय इजमॉल मागता ते हेंचे आमचे आपले आंगवणी जाल्यो म्हणटूच लोक जे मागता ते फारीकपण खंय आसता देवाक दिवपाक जाय म्हणून ते बसता. सो हिंगा जायते मिलाग्री जाता, लोकांचे पावणे कोणाचे आमचे मागणी आसता त्यो करून जाता म्हणून लोकांक हे विस्वासान लोक हिंगा येता. सो ते भाशेन डिफरंट भाशेन लोक विस्वास दाखयता, आमचे फुलां घालता, थोडे इजमॉल हें मागून दाखयता, इजमॉल मागून दाखयता. बाब तूं हांगासर खूब पयलींच्यान येता, तुजी कितें मेमरीज एसोसिएटेड आहा हांगासर? सी ल्हानपणासान येता हांव आनी उर्बा दिसता की आफ्टर इस्टर हे पयलें फेस्त. सो आनी हिंगा जायते भशेन लोक येता, आमचे भोव करून आमचे परदेसान आसले आमचे भाव भयण्यो फ्रेंड्स सगळे येता ह्या फेस्ताक आनी हे दोबाज्यान हे फेस्त मनयता. कितली वर्सांच जालीं हे फेस्ताक आनी युनीक म्हणल्यार फेस्ताक आमी पयले आसतले ते आयणे म्हणून आसता ते इम्पॉर्टंट, ते आतां चडशे मेवना फेस्ताक पूण ह्या फेस्ताक मेवता ते. सो ही आमची परंपरा, आमची हेरिटेज, आमचे दायज आमी हे राखून दवरपाक जाय. आनी भोव करून आनी आमचे पयले निसर्ग हे आतां एक दोंगरार जावन आसा आनी सरावंडींग आमचे झाडां आनी एक सायडीन न्हंय आहा, दुसरे सायडीन दोंगर आहा आनी शेतां आहा. हे आमचे सामान दवरपाक निसर्ग तितलें निसर्गान भरलें एक निसर्गांच्यान एक निसर्गान भरलेलें एक चॅपल हें आनी असले आमी भोव तरेन कमी जाग्यार आमकां अशें आतां निसर्ग उरलेले आहा राखूंक. सो आमी मागता हे लोकांनी आनी आमच्या सगळ्या सरकारान हे निसर्ग आमकां राखून दवरूंक जाय आनी आमची परंपरा आमचे ट्रेडिशन जे फेस्ताचे आनी असले ते सदांच बरे भशेन चालू दवरपाक जाय. आनीक म्हणल्यार आमी खुबश्या जाग्यांचेर पळयता जी कमिटी आसता, कमिटीन एकूच प्रेसिडेंट आसता. हांगासर एक युनीक हांगासर 8 प्रेसिडेंट पळोवपाक मेवता आमकां. सद्याक ही प्रेसिडेंट हिंगाच चालू आहा सद्याक 8. कित्याक आतां चडशीं गांवांनी गांवचे सगळे एकठांय जावन फेस्त करता पूण हिंगा एकूच कपेलाचें फेस्त सद्याक आतां कमिटी नॉमिनेट हें करता, प्रेसिडेंट नॉमिनेट करून ते करता. 8 जण कमिटी मेंबर आसता, प्रेसिडेंट आसता. सो हें चालूच आहा तेंची परंपरा. सो तें सांगता की युनीक हें ते पयले सगळ्या गांवांत जाताले सद्याक सिड्डोना उरलेलें आहा. हें आमचें ट्रेडिशन, आमचें दायज म्हणटा हें हेरिटेज आमी सांबाळून दवरपाक जाय. युनिकनेस ह्या फेस्ताचे आमी फुडें परंपरा ही चालूच दवरपाक जाय. बाब तुका कितें सांगता दिसता ह्या फेस्ता बद्दल? म्हाका दिसता चडशें ऑलरेडी आमच्या ग्लॅन बाबान सगळेंच सांगलां कशें. एक्चुली हांवूय म्हाज्या बापायच्या बरोबर ल्हान आसतना हिंगासर येतालो. म्हाजी हिंगा जायती मेमरीज आहा. ल्हानपणीसान हांव हांगासर येतालो ह्या फेस्ताक आनी जशें तेणें सांगलां ते आवणे पळय म्हणटा ते दॅट इज व्हेरी फेमस. ते जायतीं वर्सां जालीं. हें आमचे आक्षीच्यान आमची भयण्यो आक्षीची ती दोग जाणां ती भयणां ती रोयता ती हिंगा हाडटा ते. सो तेजो तो वास गेलो म्हणजे म्हाका आदली मेमरी उडे आसता. खरेंच तो वास तूं घेवशी न्हू ते एकदम सारको एटमॉस्फियर तुका जिवाक बरें दिसता खंय. तुमी कोण नको जाल्यार मुद्दम ते आवणे तुमी घेवन वयचे हिंगासान आनी तुमकां ते सदां तुमची मेमरीन उरतली. आनी दुसरी गजाल म्हणजे हें फेस्त जें आहा पळय ते आमचे शिरडोणकार भावाचे एकदम चडूच एके भाशेन तांकां चड उमेदीचे कशें आनी ते चड भावायट तांकां जेजू नाजारेताचेर. आनी ते आपले तूं इवन एकलो गरीब कितलोय गरीब पासून जावन न्हू म्हणजे शिरडोनच्या गांवांत कितलोय गरीब पासून तेंच्या त्या दिसा जेवण खाण कांय कमी आसना. ते नाचलो मनीस लागून त्या दिसा फेस्तां जेवणाक सामके उमेदीन मनयताय. आनी थोडे आमचे भाव जे परदेसान आहाय 80% 90% ते आपल्या गांवघरा गोंय आपल्या घरा येता आनी हे फेस्त व्हडे खुशेन आनी आपुरबायेन आनी एकवटान मनयता. सो म्हाजी एक मॅसेज तुमकां सगल्यांक आमच्या शिरडोणकार भाव भयणांक तुमकां ह्या फेस्ताची जेजू नाजारेताची उर्नुनीत परबी तशेंच हेरूय गोंयकारूय हांगासर जायते जाण येतात तांकांय ह्या उर्नुनीत परबी दिता. देव बरें आनी सगळ्यांक तुमचे जेजू नाजारेतान आशिर्वाद घालपाक बेसांव.